एक्झॅक्टली खंय शहीद जालो म्हाका दिसता ते एक मार्क आसा तो फातर आसा थंय हीच जागा मातशें आसा व्हरून दाखया. ही जागा आसा ह्यो फातर आसा ह्या जाग्याचेर तेंच्यांनी ते स्मृतीच तेंची म्हूण तेंच्यांनी हांगा फातर लावन 15 ऑगस्टाक दर वर्सा गोवा मुख्यमंत्री येतात आनी हांगासर पुष्पांजली वाहतात तांकां शहीदांक श्रद्धांजली अर्पण करतात। ओके ताका लागून म्हाका दिसता की तो ह्योच पॉयंट आसतलो भायर होच सरतना मार्क केल्लो आसा। सो ह्याच जाग्याचेर शहीद कर्नल बेनीपाल सिंगांचो शहीद जाले ते शहीद जाले म्हणजे ते येवटेन आयले आसतले अशें येताले ते अशें म्हणजे ही बॉन्ड्री आसल्यामुळे अशें घुसताले ते खंयच्यानय घुसताले ते पण बॉन्ड्रीच्या भितर घुसताले। मेन तेंचो गेट सांगपाक कळना कित्याक लागून ते तांकां भिवन खंयच्या वाटेन अशें भितर रिकताले पण बॉन्ड्री हीच आसली हांगा हीच जागा आसली ते हांगा येतले आनी हांगा मेले अशें म्हणून ते मानतात आनी हांगा ताका पुष्पांजली दितात 15 ऑगस्ट हांगा म्हणजे एक्चुअली ह्या जाग्याचेर। सो आमचे खुबशे गोंयच्या लोकांक इतिहास खबर नात आनी हांगच्यान क्रॉस जातना प्लीज विजीट करचें हो तो जागो जंय गोंयकार न्ही गोंया भायल्या मनशान आनी तो बी 21 वर्साचो तरणाटो ताणें गोंयच्या मुक्ती खातीर आपलो जीव दिलो गुळी खाल्ली आनी ते हांगा पडिल्ले आशिल्ले। सो तुमी पळयतात GNH।